सगळ्यांक देव बरी सांग म्हणटा गोवाज नेचर गोवाज फ्युचर ताका एक मुवमेंट म्हणपा जाता एक एज्युटेशन म्हणपा जाता एक प्रोटेस्ट म्हणपा जाता एक अवेरनेस म्हणपा पूण तेज एम एकूच आमकां आमचें गोंय सांबाळपाक जाय जेन्ना ही कन्वर्जन जायत आसताली आनी रिजनल प्लॅन 2021 काबार जाल्लो एमेंडमेंटाचे झोन चेंज जाताले म्हाका दिसना एज अ MLA वेळ्ळेचो म्हाका आमच्या वेळ्ळेच्या कॉन्स्टिट्युन्सी लोकांक सांगपाक जाय आनी ताका एबर करपाक जाय 2021 काबार जालो एक नवो रिजनल प्लॅन जावपाक जाय ताका लागून आमी एक पयलो हो मुवमेंट थिंगाच आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीक एबर करपाक म्हूण चालू केलो पूण तो सक्सेसफूल जालो जायतो लोक जालो आनी तो एक मुवमेंट आख्ख्या गोंयांत आवाज जालो की हे आमकां रिजनल प्लॅन जाय ताचे फाटल्यान आमकां जायते फोन येवपाक लागले आमकां सगळे गांवांनी हे अवेरनेस करात म्हणून हाजी 6वी मिटींग हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आयज हे ऑर्गनायझर केला ते मारियान आनी ताच्या सांगाती कोण आसले तेन्ना आयज फकत एक भिरांत्या आमचें गोंय काबार जाता म्हणून कित्याक जमिन्यो शेतां आमची दोंगर हे आतां स्लोप आतां चेंज जायत आसात नो डेव्हलपमेंट झोन आहा ते फक्त डेव्हलपमेंटात आयज आतां रामराम सांगलो आयच्या पेपरार येयला ते अरावंड 2 lakhs per meter झोन चेंज एप्लिकेशन आहाय आनी ताजें सजेशन मागलें आनी हे भाशेन आमचे काबार जायत रावतले म्हणून हो एक अवेरनेस आमी करपाक चालू केल्ले आयज सगळे स्पिकर उलयल्यात आमकां रिजनल प्लॅन कित्याक जाय पळय तो सो आमचें मागणें जी एमेंडमेंट आहाय ती बंद जावपाक जाय ती विड्रॉ जावपाक जाय कॅन्सल जावपाक जाय आनी आमकां हो नवो रिजनल प्लॅन तो आमकां ग्रास रूट रामान सांगला ते भाशेन गांवच्या लोकांक घेवन रिजनल प्लॅन करपाक जाय आनी हो मुवमेंट आमी हो मुखार व्हरत रावतले कित्याक सगळ्या गोंयकारांच्या तोंडारीच आसा आमकां गोंय सांबाळपाक जाय म्हणून कित्याक आमचें पॉप्युलेशन चड जाल्यार आनी आतां प्रोजेक्ट येता ते 700-800 हजारांनी फ्लॅटां प्रोजेक्ट एप्रूव जाला ते जाल्यार आमी गोंयकार उरपा नाय ताका लागून आमचो डिमांड जो न्यू रिजनल प्लॅनाचो हो मुवमेंट आमी मुखार व्हरत रावतले आनी गांवांनी आमकां सपोर्ट मेळटा आनी आपयतात तेजे भाशेन आमी व्हरतले तेजे भाशेन एक थोडे जावन एक व्हडली मिटींग जाल्ली आनी गव्हर्मेंटान डिसिजन घेवपाकूय पडटलें हो न्यू रिजनल प्रोसेस चालू करपाचो सो आनी एक पावट हांव सोगता हिंगा हाजीर जाला तेजे भाशेन आमकां मिडिया सदांच सपोर्ट करता जे खंयच्याय कोणशाक आमी जे मिटिंगेक वतात ते रोखडे धांवून येतात आनी आमचे हे व्हायरल करतात न्यूज पेपरार हाडटात तुमी आमी सपोर्ट करात तुमकांय हांव देव बरें करूं